आयज आमचे मदीं आसात आदरणीय सुभाष फळदेसाय सर. की समाजा भितर काम करता करता समाजकारण करता करता हांव राजकारणान भितर आयलो. तुमी रोरो फेरीचे एग्जाम्पल घेतले जर जाय जाल्यार भारतान भितर अशा पद्दतीच्यो रोरो फेरीज खंय जाले ना. गोंय प्रथम काय भारत प्रथम? गोंय प्रथम, आधी राजकारण काय आधी समाजकारण? समाजकारण. तुम्ही जेनजी कडे पळयतना कशें पळयता? दे नो बॅटर देन अस. म्हणजे हें आंदोलन जे जालें पळय न्ही ते आमचे विद्वत्तेचो दुश्परिणाम समाजाक भोगपाक मेळपाक जायना की आमी एड्रेस केले ना म्हणून कोणी तरी भलतेच तांकां वेगळे वटेन एड्रेस केले. 4 फेस्टिवल आमी घडयले आसा. अगदी कोवीड काळान भितर जगाचेर खंयच इव्हेंट जायना. सक्सेसफुली आमी कोवीड प्रखर काळ हें आसतना आमी तो केल्लो आसा. सांगे जर रिझर्व जालो जाल्यार तुमी कोणाचे आयकतले? पक्षाचे काय मतदारांचे? मागीर खंयचो शेजारचो आसूं तो आसूं. अ डिफिकल्ट क्वेश्चन आसा. समेस्त गोंयकारांक मायमोगाचो येवकार. प्रायम टीव्ही गोवाचे वतीन परत एकदा सगळ्यांक येवकार. आयज आमचे मदीं आसात सांगेचे आमदार आणि सांगेचे आणि गोंयचे मंत्री आदरणीय सुभाष फळदेसाय सर. सुभाष सरांकडे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर, परत रिवर नॅव्हिगेशन, आर्किओलॉजी, एम्पावरमेंट फॉर पर्सन विथ डिजेबिलिटीज अशी वेगवेगळी खाती आसात आणि ही सगळी खाती ते समर्थपणान हाताळटात हें सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. येता त्या 20 ऑगस्टाक सुभाष सरांचो 60वो वाडदीस. परत एकदा समेस्त गोंयकारांच्या वतीन सुभाष सरांक हांव सदिच्छा दितां. खूब खूब देव बरें करून बरें दिसलें की म्हजो इंटरव्यू घेवपा खातीर खासा तुमी म्हज्या सेक्रेटरींतल्यान रुमान आयले. खूब खूब देव बरें करून प्रायम टीव्ही. सर, सुरवातीक तुमकां एक विचारचें दिसता की सोशल वेलफेअर हें एक अशें खातें आसा, तुमी आसा राजकारणांत. समाज आनी राजकारण हे 2 वेगवेगळे भिन्न भिन्न भाग आसात. समाजकारण राजकारणांतलेच म्हत्वाचे मानपी अनेक राजकारणी आसात. सोशल वेलफेअर तुमचे कडेन आसा. थोडेशे संवेदनशील अशें खातें आसात. सो तें तळागाळांतल्या लोकां कडेन संबंदीत आसा. सो लोकांचे सामाजीक प्रश्न जाणून घेवपा खातीर तुमी लोकां मदीं गेल्यात किंवा लोकां कडल्यान लोकांच्यो समस्या जाणून घेवपाचो प्रयत्न केला अशें कांय खीण आसा जाल्यार आमकां सांगशात? निश्चितच समाज कल्याण खातें म्हणजे सोशल वेलफेअर म्हणजे सोशल जस्टीस लोकांक दिवपा खातीर प्रयत्न करप. आनी हें खातें म्हजे कडेन आयलें तें म्हजें नशीब म्हणटा हांव. ह्या खात्याक पयलीं कोण घेवपाकय तयार नाशिल्लो की कश्ट करपा सारकें खातें आनी कितलेंय काम केलें जर जाय जाल्यार तें उजवाडाक येना आसतना तुका ताजें क्रेडीट मेळनाशिल्लें हें खातें आसा. पण तरी आसतना हांवें मुद्दाम जावन मुख्यमंत्र्या कडेन मागून घेतलें की समाजा भितर काम करता करता समाजकारण करता करता हांव राजकारणान भितर आयलो. अत्यंत ल्हानपणान भितर हांव जो म्हजो जल्म जाल्लो आसा तो एक रिमोट भाग, एक दोंगराळ भागान भितर संपूर्ण एसटी समाजाच्या हातून भितर म्हजो जल्म जालो. आनी तातूंतल्यान म्हजें शिक्षण आनी ताजे नंतर म्हजें कॉलेज आसतलें म्हणजे सगळो संघर्शमय असो. घरान भितर लायट ना, उदकाचे नळ ना, रस्ते ना, वीज ना, तुगे ट्रान्सपोर्ट ना, खंयच्याच प्रकारच्यो मूलभूत सुविधा नाशिल्ल्या अशा घरान भितर अशा वाठारान भितर म्हजो जल्म जालो. आनी ते संघर्श हांव पळयतालो की गरीब लोकांचो संघर्श कितें आसा. 1-2 वेळचें जेवण मेळपा खातीर म्हजे सरावंडींग लोक आसात ते कितली भटकंती करताले. आनी हातूंतल्यानच म्हाका दिसलें की हांव काम करपाक लागलो. म्हणजे कॉलेजीन वता आसतना भुरगेपणान हांव SSC जाले नंतर म्हज्या गांवच्या भुरग्यांक शिक्षणा खातीर आफोवन हाडून आयताराच्या दिसाचें ट्युशन घेवपाक लागलो, तांकां मदत करपाक लागलो. सगळे एसटी बाब. हें करता करता मुखार वता कोण बरें ना, दुयेंत पडटात, केन्ना कोणाक ब्लड जाय, ब्लड डोनेशन कॅम्प करप, हें करता करता कॉलेज कंप्लीट केले नंतर इमिडिएटली म्हजें पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालें. आनी त्या वेळाचेर सगळे लोकांक दिसपाक जाय गांवचो नेता आसा तो असो आसपाक जाय म्हणून संपूर्ण रित्या गांव म्हजे बरोबर आयलो आनी तांणी फोर्स केलो की पंचायत इलेक्शन लडोवपाक जाय. एट द एज ऑफ 24 आय कॉन्टेस्टेड द इलेक्शन. आनी गोंयान भितर सगळ्यांत हायेस्ट मार्जीन पर्संटेज वाय 95% वोट्स म्हाका मेळ्ळे. आनीक त्या समाजाचो जो एसटी समाजाचो म्हणजे ऑपोजीट कोण रावलो न्ही ताका 30 मतां पडलीं आनी म्हाका 360 पडलीं. अशे पद्दतीन हांव पयलें इलेक्शन जिखलां. सो हाजे वेल्यान तुमकां कळटलें म्हाका ती कणव समाजा बद्दल तांचे कडेन एफिलिएट हें जावप, तांचें अफेक्शन घेवप
तांकां गरजेक पावप. म्हणूनच समाज कल्याण जेन्ना खातें आयलें तेन्ना म्हाका म्हणलें की म्हाका हें खातें जाय. जे दुर्बलांचे प्रश्न आसतले, ज्यो सोशल जस्टीस तांकां करपाक जाय, इन्क्लुजन करपाक जाय, तांकां सन्मान दिवपाक जाय, तांकां डिग्निटी दिवपाक जाय, समाजांतल्या सकयल्या स्तर वयर येवपा खातीर तांकां योजना आंखपाक जाय, हें खातें मेळटकच म्हाका हें करपाक खूब बरें पडलें. आनी आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचो तेंको हांवें जें कितें केलां न्ही ताका तांणी समर्थन केलें आनी ताका बजेटींग केलें. अशा पद्दतीन हें म्हजें समाज कल्याण खातें म्हजे कडेन आयलें. सो समाधानकारक काम चल्लां अशें दिसता. ब्युटिफूल. आयज जर तुमी पळयतले की समाज कल्याण खातें हें इतलें उजवाडाक आनी प्रखरपणान सगळ्यांच्या नजरेक भरपाक लागलां ते ह्याच खातीर की आमी केल्ल्यो योजना, मागीर ती मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा आसतली किंवा मुख्यमंत्री अर्थसहाय्य निधी आसतलो किंवा पोस्ट ग्रॅज्युएशन म्हणजे आमचे स्कॉलरशीप डिस्ट्रिब्युशन आसतलें किंवा समाजा खातीर इतर पॅलिटिव्ह कॅर योजना जे दुयेंत आशिल्ल्या मनशांक प्रायवेट सर्विसीस दिवप, अशा पद्दतीच्यो अनेक नव्यो स्किमी आमी हाडल्यो. आनी तातूंतल्यानच आयज आमकां एक बरें दिसता की थळावो म्हणजे थळावे आनी चेपिल्लो समाज आसा तो वयर आयलो. आणि हे तुमच्या मनाप्रमाणे तुमकां जाय आसलें खातें म्हाका जावपाक जाय आशिल्लें. एक म्हणजे आमचे जे SC आसतले, OBC आसतले, दुर्बल घटक आसतले, EWS आसतले, जांकां अदरवायज खंय म्हणजे खूब प्रॉब्लम येतात, ह्या लोकां खातीर काम करता करता हांव वयर पावलो. आणि हे शक्य जालें कारण तुमकां त्या बद्दल आवड आसलेली. आवडटे खातें मेळ्ळें जाल्यार एक्झॅक्टली. आनी आवडटे खातें तातूंत भितर एक दिव्यांग म्हणून आशिल्लें आनी तें दिव्यांगाचें खातें मुद्दाम जावन म्हजी ओड पळोवन आनी म्हजे इनिशिएटिव्ज पळोवन इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट जाले नंतर ताजे नंतर मुख्यमंत्र्यान एक सेपरेट खातें म्हजे मागणीनुसार केलें. म्हजे बरोबर आशिल्ले ते हाजीक जे आमचे कमिशनाचे सेक्रेटरी आनी कमिशनाचे चेअरमॅन ते आमचे गुरुप्रसाद पावसकर हांचो सगळ्यांचो एक विशय घेवन आमी मुख्यमंत्र्या कडेन केले की ह्या खात्याक एक नवे खात्याची निर्मिती जावपाक जाय आनी करून आमी फोकस करून काम करताले दिव्यांगाचेर. जो नेग्लेक्टेड आसा ताका सन्मान जाय, ताका डिग्निटी जाय, तांकां डिवायसीस जाय, तांकां इन्स्ट्रुमेंट जाय, तांच्या जिवनान भितर अमुलाग्र बदल हाडपाक जाय, ते मेन स्ट्रिमान येवपाक जाय आनीक जो सन्मान तांकां मेळपाक जाय तो फावो करपाक जाय. अशा पद्दतीन गोंयान भितर एक नव्या खात्याची निर्मिती जाली आनी तें खातें म्हजे कडेन दिलें. सर, दिव्यांगाच्या बाबतीन एक हें आसा, एक ऑर्डर आसलेली की पंचायतींनी ग्रामसभा एकदां फर्स्ट फ्लोरार किंवा सेकंड फ्लोरार जातात आनी वयर वचपा खातीर हें करप शक्य नासता खूब जाणांक. त्या खातीर लिफ्टींची सोय करा अशी कंपल्सरी एक म्हाका सर्क्युलर काडलेली, पूण खूब कडेन जाल्लें दिसना. ना, आतां तुमी पळयलें जर जायत प्रत्येक शाळेन भितर तुमकां रॅम्प दिसतले ज्या जाग्याचेर आमकां वोटींग करपाक तो एक्सरसायज करपा खातीर तुमकां दिसतले. आमी प्रत्येक जे नवे बिल्डिंगो येतात तातूंत भितर दिव्यांग एसेसिबल एनवायरमेंट करपाक जाय, ताचे शिवाय TCP तुमकां परमिशन दिना. ज्यो ओल्ड बिल्डिंगो आसात तातूंत भितर पसून आमी लिफ्ट बसोवपाचें प्रोविजन दवरतात. आतां पळय आमचे ओल्ड जे GMC हॉस्पिटल आशिल्लें जे ESCच्या वाठारांत भितर आसा ताचेर आमी दोनी वटच्यान लिफ्ट बी बसोवन तातूंत भितर, कारण ते प्रत्येक वेळार इव्हेंटाक ते घेतात आनी आमचे जे दिव्यांग भाव आसात ते वचपाक जाय. एक्सेसिबल करपा खातीर ज्यो ज्यो बिल्डिंग्स आमी सादारण ते 800 स्कुलान आयडेंटिफाय केल्ले आसा, ताजे एस्टिमेशन केल्लें आसा. आमकां फंड जर आमी फंडा खातीर फायली घालीत आसात आनी अनेक ज्यो जागा नॉट एक्सेसिबल आशिल्ल्यो त्यो आयज एक्सेसिबल जाल्या. नवे बिल्डिंग तर एक्सेसिबल जातात. तुमी म्हणटा तो प्रश्न ग्रामसभेन पसून आपले प्रश्न मांडपा खातीर तांकां करपाक जाय. एक सादें सकयल पसून आसले जर जाय व्हीलचेअर वचपा सारकी आमी यंत्रणा निर्माण केल्ली आसा आनी तांकां डायरेक्शन्स दिल्ले आसा. सो एवरीथींग सगळेंच काय एका रातीन भितर जावपाक शकना, कारण फंड्स एका बरोबर करप हें खूब कुस्तार पडटा. पूण हे दिव्यांगा खातीर एक आमच्या तकल्यान भितर एक अवेरनेस आसप की तो जो घटक आसा तो दुर्लक्षीत करपाक जायना, ताका इन्सल्टींग जावपाक जायना, अपमानकारक वागणूक मेळपाक जायना, ताका एक्सेसिबल जावपाक जाय, ताचे प्रश्न आमी प्रामुख्यान घेवपाक जाय, तो मेन स्ट्रिमान येवपाक जाय. हें जें अवेरनेस केलें. So International Purple Fest is not just providing infrastructure but creating a dignity in your everybody's mind that they are none different than म्हणजे तांकां समाजाच्या तांची एबिलिटी पळोवप, डिजेबिलिटी पळोवचे पयलीं तांची एबिलिटी कितें आसा. एखादे वेळ हांव ऑर्थोपॅडिकली चॅलेंज आसता आनी म्हजी बुद्धिमत्ता अफाट आसा जर जाय, लेट अस फॉरगेट अबाउट हीज डिजेबिलिटी, वी वील डू समथींग टू ओवरकम डिजेबिलिटी, बट फायंड आउट हीज एबिलिटी वेर ही इज आनी ताका त्या भागान भितर प्रोत्साहीत करपा खातीर आमचें काम आसा. ओके. सर, तुमचे कडेन रिवर नॅविगेशन आसा
आमी खूब कडेन पळयतात की अजून फेरीबोटी चलतात. आमी अशें मानतात म्हणजे आयच्या धांवत्या आनी विज्ञान युगाच्या काळात की धांवलो तारी कडेन पावून रावलो. सो कांय जाग्यांचेर अजून पुलांची गरज आसा. सो फेरीबोटी आसप अनेक ठिकाणी हें मागासलेपणाचें लक्षण अशें तुमकां दिसना अजून? ह्या जमान्यान भितर एखादे वेळ तुमकां दिसतलें की तें मागासलेपणाचें लक्षण. पण हे म्हजे कडेन जेन्ना हें डिपार्टमेंट दिलें तेन्ना आमी फेरीबोटीचोय प्रवास कसो सुखमय आनी आनंदायी जावपाक शकता, एक वेगळ्या पद्दतीचो जावपाक शकता हाजेर भर दिली. तुमी आतां ज्यो हांवें फेरीबोटी म्हजे कार्यकाळांत भितर मंत्री आसले नंतर घेतल्या पळय न्ही सरकारान, त्यो फेरीबोटी आनी पयलींच्यो फेरीबोटीन भितर पळय जमीन आसमानाचो फरक आसा. एक आमी कन्वेन्शनल फेरीज त्यो पयलीं पळयताले, तातूंत मदींच हें आसतालें, फाटल्यान फुडल्यान व्हरपाक मेळना, कोणाक एक्सपर्ट ड्रायव्हर जाय पडटा. तुमी रोरो फेरीचें एग्जाम्पल घेतलें जर जाय जाल्यार भारतान भितर अशा पद्दतीच्यो रोरो फेरीज खंय जाले ना, ते तुमी पळयतले. म्हणजे ज्यो फेरीज आतां तुमी पळयले जर जाय, शिवनेरी आसतल्यो, सह्याद्री आसतल्यो, साळावली आसतले, कुशावती आसतले किंवा गंगोत्री आसतले किंवा द्वारका आसतल्यो, ह्या फेरी बोटीचें तंत्रज्ञान तुमी पळयात दाखयता आधुनीक. आतां ब्रिजीस येदे व्हडले लांब बांदप आनी हें करप हें आमकां केन्ना तरी जातलें. पूण जेन्ना आतां आमकां इन्स्टंटली त्या आयलंडाचेर वचपाक जाय, आमकां न्हंय क्रॉस करपाक जाय, धांवलो आनी तारी कडेन उरलो अशें जावपाक जायना. म्हणून आमी इन्स्टंटली जें कितें जाय पडटा तें सगळें केल्लें आसा. म्हणूनच ब्रीज येता तेन्ना येता, त्या खात्याचे मिनिस्टर ते पळयतले, मुख्यमंत्री. पूण ब्रीज ना म्हणून तांकां गैरसोय जावपाक जायना, म्हणून आमी प्रयत्न करतात. तुमी आतां त्या खातीर हांव तुमकां दुसरें सांगता ऑप्शन. ब्रीज ना, हें ना, आमी आतां एक जशी आमचे रेल मेट्रो आसा आनी रस्त्या वयलें ट्रॅफिक कंजेशन हें करपाक जाय, ना करपाक जाय, आनी प्रत्येकाक फ्रिक्वेंटली ट्रान्सपोर्ट वेवस्था मेळपाक जाय, गैरसोय जावपाक जायना म्हणून वॉटर मेट्रो, नमो तरंग म्हणून आमी ताका नांव दिल्लें आसा. वॉटर मेट्रो 1-2 वर्सां भितर हांगा भोंवपा लागतकच आमकां कळटलें की आमच्या जे रिवर नॅविगेशन, इनलँड वॉटरवेज कितले आमी पावरफुल्ली यूज करपाक शकतात. ट्युरिस्ट वतले, तातूंत भितर आमचे पॅसेंजर्स वतले, कॉम्युटर्स वतले, आमचे ग्रामस्थ वतले आनी ताका ह्या एक जाग्या वयल्यान 5 मिनटां भितर दुसऱ्या जाग्यार वचपाक मेळटलें. केदी व्हडली सुविधा जातली पळयात. जशे आमच्यो मेट्रो मुंबय वता, दिल्ली वता, त्यो मेट्रो एका स्टेशना वयल्यान दुसऱ्या स्टेशनाचेर 2-3 मिनटां भितर पावतात, तशी प्रकारची सोय हांगा पडटली. ती गोंय बेगिनाच ही सोय पळयतली अशी अपेक्षा करूया. सर, तुमचे कडेन आर्किओलॉजी आसा. खूब कडेन आमी जेन्ना न्यूज करतात त्या वेळाचेर एक लक्षांत येता की प्रत्येक गांवांतले लोक जाणटे आसा ते सांगतात आमच्या गांवांत एक ल्हानपणी किल्लो आसा, किंवा अशा वेळार जंय त्या वेळाचेर वेव्हार चलताले पुर्तुगीज काळान लोकां कडेन संपर्काचे, अशी खुबशीं हें आसात. ते सोदपाचे दृश्टीन कितें प्रयत्न केल्यात? आमी आतां आर्किओलॉजी सद्याक म्हजे कडेन ना. एक सादारण 9 म्हयने जाले आर्किओलॉजी म्हज्या हातांतल्यान गेल्ले आसा आनी ताजे बदलाक म्हाका दुसरें खातें दिलें, तो विशय ना. पूण आमी ह्या हाजेर खुबशें काम केल्लें आसा, स्टडीज केल्ले आसा, ताजें डॉक्युमेंटेशन केल्लें आसा आनी थंय कितें उणिवा आसात तेंय केल्ले आसात. आमचे ओल्ड हेरिटेज आसा ती प्रिजर्व करपाक जाय, कन्जर्व करपाक जाय आनीक ती आमच्या दुसऱ्या जनरेशना कडेन ताचें म्हत्व आमकां सांगपाक जाय. एखादे वेळ किल्लो आयलो, शिवाजी महाराज आयलो, संभाजी महाराज आयले आनी ताच्या नंतर त्या किल्ल्याची दुरावस्था जाता, हें जावपाक जायना. म्हणून बेतूल किल्लो पळय आहा न्ही, तो पयलीं आमी संशोधन केलें ताजेर. बेतूल किल्ल्याचो प्रस्ताव हांवें करून दिलो. ताच्या नंतर आमी मर्दनगड म्हणटा तो किल्लो झाडां झुडपांनी वेढलेलो आशिल्लो, थंय तो निवळ करून वयर करून ताचो शोध लायिल्ल्या भशेन आमी काम केलें आनी तें मागीर सरकारी दरबारान भितर ताचें रेजोल्युशन घेतलें, मोठ्या प्रमाणान काम केलें. छत्रपती संभाजी महाराज ज्या वेळाचेर आमी जुवे किल्ल्याचेर गेल्लो, तो कोणी विसरूनच गेल्ले की तांचो तो इतिहासीक प्रसंग आसा. छत्रपती संभाजी महाराज थंय पावले आनी तांणी तो किल्लो जिंकून घेतलो आनी त्या किल्ल्याचेर आमी परत एक फावटी ध्वज फडकायलो आनी तो किल्लो आयडेंटिफाय केलो. अश्यो कितल्योश्योच ऐतिहासीक गोश्टी, कोलवाळचो किल्लो आसतलो किंवा आमच्या हातूंत भितर पेडण्यान आशिल्लो तो अलोर्ना फोर्ट आसतलो, ह्या सगळ्या फोर्टाचेर आमी उत्सव करपाक कॉमेस केली, जाणे करून लोकांच्या नजरेन येतले त्या किल्ल्याचें म्हत्व कळटलें आनी त्या किल्ल्याचें संवर्धन करपा खातीर कोण फुडें येतले. आतां सद्याक आमी म्हणजे साखळेज आशिल्लो तो फोर्ट आसा, ताचें रिनोवेशन जालें. आमी अनेक किल्ले आसतले सिकेरी, तातूंत भितरय आमी किल्ल्याचेर बऱ्या प्रमाणान रिनोवेशन केलें. म्हज्या कारकिर्दीन भितर आर्किओलॉजीन भितर जितकें डेव्हलपमेंट जाल्या तें पयलीं केन्ना खंय जालें
जालें नाशिल्लें हांव तुमकां सांगता आर्कायव्स पसून म्हाजे कडेन आशिल्ले तेन्ना हे सगळे मोडी आसतले भाशांतर आसतलें मोडीचे म्हणजे ट्रान्सलेशन आसतलें मोडीचे पोर्तुगीज ट्रान्सलेशन आशिल्लें ट्रान्सलेटर बसून एम्पॅनल ट्रान्सलेटर बसून लोकांच्यो समस्या कमी करपाच्यो आनी एक ऑथेंटीक ट्रान्सलेशन जावपा खातीर आमी 14 ट्रान्सलेटर बसयले तुका एक विका भितर ट्रान्सलेशन करून डॉक्युमेंट 350 रुपया भितर मेळटा पयलीं कोणी 4000 मागताले 5000 एक पेज करपाक मागताले आनी ते एखादे वेगळ्या पद्दतींनी जातले आयज अशे कितलेशेच अमूलाग्र बदल तुमकां दिसतले हे जे सगळे डिजिटायझेशन प्रोसेस आतां सुरू जाल्लो आसा म्हणजे आतां हांव ना जालें तरी हांवें जे कितें इनिशिएटीव घेतिल्ले ते आयज चालू आसात म्हणजे अशें म्हणजे दिल्ली ती खातीं तुमी पळयतले की परफेक्ट आमी मुखार वतात तुमी जर काम जालां पाणी पुरवठा ड्रिंकींग वॉटरान भितर जर तुमी पळयले जर जायत तुमी सदांच पळयताले की मे म्हयनो जाता तेन्ना टँकर मागताले गरजो आसताल्यो कोण घागरी घेवन 2-2, 3-3 किलोमिटरा वयल्यान येताले उदकाची शॉर्टेज आसताली ह्या वेळार आमी पळयतात की जुलाय म्हयनो तरी पावस पडलो ना पूण तरी आसतना एकूय टँकर धांवता आसतना दिसलो ना कोणी घागर घेवन मुखार इतले पयसुल्ल्यान येता ते दिसले ना आनी जुलय म्हयन्याच्या म्हणजे सुरवातीक पसून आमी सांगलें की आनी 2 म्हयन्याचो सांठो आमचे कडेन आसा हे मॅनेजमेंट वॉटर मॅनेजमेंट पळय आनी ते पयले फावटी जाल्ले आसा रिजर्वयर्स आसा ते इंटॅक्ट उरले सर दुष्काळ पडले जाल्यार पसून आतां फुडाराक दुष्काळ पडले जाल्यार पसून आमी नवे तंत्रज्ञानान आमी वचून घेतले मायनींग पिटांतल्यान उदक कशा प्रमाणान आमकां 3 म्हयन्या भितर एक प्रोसेस करून ड्रिंकींग वॉटर अवेलेबल करपाचें आमचे हांव मुद्दाम जावन म्हज्या खर्चान दुबय वचून आयलो थंय डिसॅलिनेशन प्लांट कशे घाल्ले आसात तेही माहिती करून घेतली तें तंत्रज्ञान आमी हाडून दवरलेलें आसा ज्या वेळाचेर आमकां दिसतलें की ह्या वर्साक दुष्काळ बी पडटा म्हणलें जर जायत जाल्यार ह्यो सगळ्यो करपाची तजवीज करून दवरली आसा पायलट प्रोजेक्ट बारीक पायलट प्रोजेक्ट करून दवरल्या की हें खऱ्यांनीच घडपाक शकता म्हणजे जी डिपार्टमेंटां म्हजे कडेन दिल्ली आसात ती स्पश्टपणान न्याय दिवपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा बरी गजाल आता राजकारणाशी संबंधित शेवटचो प्रश्न विचारता सर तुम्ही सध्या जेनझी आंदोलन पळयता दिल्ली असो किंवा सगळ्या राज्यांनी चालू आसा एक तटस्थपणान म्हणटा की तुम्ही जेनझी कडे पळयतना कशें पळयता म्हणजे जेनझी जे चल्ला ते व्यवस्थित चल्ला का हांव राजकारणी आसा तोच बरो आसा तुमचें मत कितें हेच्या बाबतींत आमी सदांच एक आमच्या भुरग्यांचे आनी बापायचे संबंध जे आसात ते मैत्रीचे आसपाक जाय फ्रेंड्स आसपाक जाय तेन्नाच आपलो पूत आसा तो बापाय कडेन उलोवपाक शकता आमी म्हाका दिसता कांय प्रमाणान आमचे गॅप जाता आनी ते गॅप आमच्या निदर्शनान आयले आसात की आमी तांचे प्रश्न एड्रेस करता काय कितें काय आमचेच विचार तांचे लागतात हाचे खातीर हो जो पळय गॅप आसा न्ही मिसींग लिंक आसा तो आमकां एस्टॅब्लीश करपाक जाय म्हणजे अत्यंत गरजेचें आसा की झेन्झीक अशें दिसपाक जायना की तुमी तुमचे विचार आमचेर थोपयनाकाच आमकांय केन्नाय आमचे विचार मांडपाची संद दियात म्हणजे आमच्या एखादे ऑर्थोडॉक्स फॅमिलीन भितर केन्ना केन्ना अशें जाता की बापूय करता ते निर्णय ताणी मानपाकच जाय आनी तांच्या म्हणजे तुज्या बऱ्या खातीर आमी करता हें म्हणपाचें सोडून ताजे बऱ्या खातीर 18 वर्सां जातकच ताणें कितें करपाचें तें आमी समजून घेवपाक जाय तांचे प्रश्न आमी तांच्या म्हणजे त्या हातून वचून घेवपाक जाय निर्णायक क्षमता आनी तांकां तांच्या बुद्धिमत्तेक वाव दिवपाक जाय आयचें जें जनरेशन आसा पळय न्ही that generation is not a old generation what we had learned at the age of 50 they are learning it at the age of 18 correct. So we should not be saying that they are not matured at the age of 24 20 22 we cannot say that they are not matured they know better than us सो तांकां दिसता की आपले इतले वाचन आसा आपले इतके आपणे समाजा कडेन दृश्टिकोन पळोवन घेतले आसा नवे टॅक्नोलॉजीज आपणे हें केले आसात आत्मसात केले आसात पूण म्हाका वाव केन्ना की आपूण बापूय सांगता तेजेरच वतलो म्हणून आमी खंय तरी समजुपाक जाय तांच्यो भावना तांचो रिस्पेक्ट तांची डिग्निटी तांचें ज्ञान तांची विद्वत्ता ताका मोकळाय दिवपाक जाय सो म्हजें मत हें प्रामाणीक अशें आसा राजकारण अपार्ट फ्रॉम राजकारण हें आतां राजकारणाच्यान पसून जालें जर जायत जाल्यार आमी सिनियर लिडर म्हूण हांव सांगता थंय तूं वच आनी हो मोर्चा काड अशें सांगचे परस तुका तुजे गरजेचे प्रश्न घेवन तूं रस्त्यार यो आमी हेल्प तुमकां करतात अशे पद्दतीची भुमिका जाय आनी म्हाका दिसता की आतां भारतीय जनता पार्टी अशा भुरग्यांक जे एखादे वेळी हें एड्रेस टायमली केले ना जर जायत ताजे दुश्परिणाम जातात पळय हांव केन्ना केन्नाय म्हणटा की आमी जेन्ना पळय रॉकेट बी चवथीक लायता पळय न्ही ताका त्या रॉकेटान भितर प्रचंड अशी क्षमता आसता एक फावटी पेटयले नंतर तें वयर वता फुट्टा पूण तो पर्यंत आमकां खबर ना की ताजे भितर इतकी स्पीड आसा
आनी फुटले नंतर हजारो नक्षत्र तातूंत भितर भरलेले आसात. तांच्यो कॅपेबिलिटीज आमकां योग्य वेळार तांकां इग्नायट करपाक जाय. तर ते शेळेले जर जायत आनी मागीर पेटोवपाक गेले जर जायत ते बाण विविध तरेन वतात. तेच आयज आमी पळयतात की ते कोणाच्या संपर्कान येवन ते शेळोवपाक जायना आनी मेळत तांकां अपाय करीत सुटपाक जायना. म्हणजे हें आंदोलन जें जालें पळय न्ही ते आमचे विद्वत्तेचो दुश्परिणाम समाजाक भोगपाक मेळपाक जायना की आमी एड्रेस केले ना म्हणून कोणी तरी भलतेच तांकां वेगळे वटेन एड्रेस केले आनी मागीर ते समाजाक घातक जातले अशा पद्दतीचो वाव आमी झेन्झीक दिवपाक जायना. तांकां रिस्पेक्टफुली ट्रीट करून तांच्या विद्वत्तेचो सन्मान करपाक जाय. खूप बरी गजाल. सर तुमचे आता तुम्ही राजकीय जिवनात आसा, तुमचे खाजगी जीवन आसा. सो तुम्ही जेन्ना फाटल्यान वळून म्हणजे सिंहावलोकन करतात, फाटल्यान वळून पळयतात की असो एखादो खीण जेणे तुमचें जीवन आमुलाग्र बदललें असो एखादो तुमी सांगशात? अशें एक वेळार जाल्लें की हांव शिवसेनेन भितर आशिल्लो आनी शिवसेनेच्या वेळार गोंयान भितर त्या वेळाचेर म्हणजे खूब प्रचंड अशे गँग वॉर टायप खुबशे हें जातालें. आनी मागीर म्हाका एक हें आशिल्लें की अशें हें काबार करपाक जाय आनी म्हजे मदीं तेन्ना एक रक्त सळसळटालें. सो म्हजी एक सेना आशिल्ली आनी त्या सेना भितर शिवसेना आनी तातूंत भितर हांव एक वेगवेगळे धाडसी निर्णय घेतालो की हें जावपाक जायना आनी तांच्या विरुद्ध लढो दितालो आनी केन्ना कितें जायत हें सांगपाक शकना आशिल्लें. अशा पद्दतीन ह्या बाळासाहेब ठाकरे आनी तांचे शिवसेनेचे जे विचार आशिल्ले त्या वेळाचेर म्हाका सामकें भिनलेलें की अशा प्रकारचे गरीब लोकांचे अन्याय जावपाक जायना म्हणून हांव करतालो. आनी हें खूब भायर गेल्लें म्हणजे आमच्या आवाक्याच्या भायर गेल्लें की आनी म्हज्यो एक्टिविटी सामक्योच प्रखर जावपाक लागल्यो. त्या वेळाचेर आक्रमक भुमिकेन वतालो. त्या वेळाचेर म्हजें लग्न जालें. बायलेन म्हाका सांगलें की अशा प्रकारची आक्रमकता गरज ना, आमी वेगळे भशेनूय तें करपाक जाय. आनी म्हणून त्या वेळाचेर आमी निर्णय घेतलो आनी 1996 हांवें भारतीय जनता पार्टीन भितर प्रवेश केलो. आनी त्या वेळाचेर म्हाका हो एक टर्निंग पॉयंट की भारतीय जनता पार्टीन भितर आयलो आनी ताच्या नंतर बरे तरेन आमी समाजाचे प्रश्न हाताळपाक शकले. एक मॅच्युअर्ड वे, एक सिस्टमॅटीक वे हो एप्रोच आसा. जे नेत्याचें नॅटवर्क आसा त्या नॅटवर्कांतल्यान हळू हेय प्रश्न वेगळ्या मार्गान सुदारपाक जाता. रस्त्यार वचून तलवार घेवन लढचे परस विचारांचे तत्वज्ञानांतल्यान आमी मुखार वचप हे भारतीय जनता पार्टीच्या त्या वेळाचेर म्हणजे सौभाग्यवतीन सांगला म्हणून हांवें म्हजो मार्ग बदललो आनी हांव भारतीय जनता पार्टीन भितर म्हणजे बूथ प्रमुख ते सगळीं म्हणजे मंडळ अध्यक्ष, जिल्हा अध्यक्ष, त्याच्या नंतर स्पोक्स पर्सन, त्याच्या नंतर मिडिया इन्चार्ज ही पदां घेत वयर सरलो. अच्छा, म्हणजे गृहमंत्री हावी जाली अशें म्हणूया. गृहमंत्र्यान योग्य वेळार निर्णय घेतलो आनी ताच्या नंतर म्हज्या जिवनान भितर एक वेगळी कलाटणी मेळ्ळी. ओके सर, तुमी आतां जेन्ना फावलो वेळ खरेंच म्हणजे राजकारणांत खूपच कमी वेळ मेळटा फॅमिलीक दिवपाक किंवा इश्टांक, असो वेळ मेळ्ळ्यान तुमी खंय मुद्दाम सोदून खंय वयता किंवा खंय वचनशें दिसता मातसो म्हाका विसावो जाव? ना, अशें केलें जर जाय जाल्यार हांव केन्ना देवदर्शनाक वता की अशें कितें जालें आनी म्हजे खूब ताण येवपाक लागलो, स्ट्रेस वाडपाक लागलें. हांव अकस्मात केलें आमी फाल्यां खंय कोल्हापूर या, आमी फाल्यां शिर्डीक या, आमी फाल्यां खंय तरी दुसरें देवस्थान खंय बरी प्रसिद्ध देवस्थानां आसात त्या देवस्थानां भितर तिरुपती या, हय अयोध्येक या. अशा पद्दतीन आमी झूप करून निर्णय घेता आनी दुसऱ्या दिसाक नो मॅटर कितली तिकीट म्हारग आसतली, कितें आसतलें, लास्ट मोमेंटार मेळटलें, वेवस्था जातली अशें पळयनासतना वतात. म्हजो टूर असोच आसता की म्हाका स्ट्रेस आयले की काय ना, एक स्पिरिच्युअली ज्या जाग्याचेर वचून आमकां तो शीण घालोवपाक जाय अशा पद्दतीन जाता. तुमी फॅमिली बरोबर पळयलें शेवटचें नाटक? हय, अशीं नाटकां म्हाका खूब आवड आसा. खुबशीं नाटकां म्हाका हें जायना की रवींद्र भवनान रवींद्र भवन जावं, हय रवींद्र भवनान हांव खुबश्या फावटी आसता आनी एक फॅमिली बरोबर आनी कौटुंबीक नाटकाची म्हाका खूब आवड आसा. ज्या जाग्याचेर हे विशय कशे तरेन समाजाक प्रबोधन करपा सारकें नाटकाचो हें आसता, सारांश आसता, ती नाटकां पळोवपाक. कारण हांव एक संवेदनशील मनीस. हांव नाटक पळयत म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां येता. म्हाका केन्नाय कोणाचेय गुंडाचे जर रक्तपात पसून जाले जर जायत म्हाका दुकां येनात.
पूण नाटकान भितर मुवीन भितर एखादे वेळ अशे प्रसंग आसात की भावनात्मक असो भावनात्मक जाता पळय न्ही तेन्ना म्हाका म्हजे संवेदना जागो जातात म्हणजे एक वेळार लोकांक दिसता हो कणखर मनीस पूण केन्ना केन्ना अशे भावनात्मक मनीस हांव केन्नाय खंय कोणाकय केदेंय कितें जालें जर जायत म्हज्या दोळांत सहसा दुख येनात पूण जेन्ना एखादो गरीब मनीस आसा पिंजलेलो मनीस आसा ताका कोणी तोडोवपाचो प्रयत्न करता तेन्ना म्हाका संवेदना असह्य जाता म्हणजे त्या संवेदनांतल्यान म्हाका दिसता की आय हॅव टू गो रीच आउट टू हिम आनी ताका भायर काडपाक जाय म्हणून तुमी इश्टा बरोबर पळयल्लो लास्ट पिक्चर मागीर इफ्फी म्हणजे मुवीज हो म्हजो प्रांतय आसा आनीक इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल जे आमी घडयताले हांव ESTचो वायस चेअरमॅन जाल्ले कारणान 4 फेस्टिवल आमी घडयल्ले आसा अगदी कोवीड काळान भितर जगाचेर खंयच इव्हेंट जायना सक्सेसफुली आमी कोवीड प्रखर काळ हें आसतना आमी तो केल्लो आसा पूण लास्ट जो केल्लो आसा तो हांवें तानाजी हो मुवी पळयल्लो हांवें तो मित्रां बरोबर मागीर पयर आमी संभाजी महाराज पळयल्लो कळ्ळें न्ही तानाजी मालुसरेचो कितें म्हणटा आमी आय डोंट एक्झॅक्टली त्या फिल्माचें जायना पूण एक आमी सगळे शोज हांवें 2-3 घेतले आनी ते सगळ्यां बरोबर परत परत पळयले की म्हाका अशे जे तेजस्वी आमचे शूर पुरुश आसात जांचेर आयज फिल्मां जातात ती समाजान पळोवप आनी खंयच्या संक्रमणांतल्यान ते गेल्या आनी तांचें शौर्य आसा तांची ब्रेवरी आसा आनीक तें आमकां कितें म्हणजे बोध ताजो कितें घेवप आनी तांचें तें शौर्य आसा आनी तांची ती राजनिती आसा ती हांव म्हज्या म्हणजे व्हडले व्हडले थिएटरान पसून लायले की खूब मोठ्या म्हणजे एखादे वेळ दिसतलें की हांव तें रॉंग करतां कारण टिकेटी बीन पसून लायता जर जाय ते चोरून आमी दाखयल्या कळ्ळें न्ही सो म्हणजे कांय वेळार ते आमी नियम मोडल्या पूण ते लोकांच्या प्रबोधना खातीर मोडल्या ओके तुमचो आवडटो राजकारणी डेफिनेटली हांव ल्हानपणांतल्यान म्हणजे 1992 सान मनोहर भाईक आमी पळयताले कळ्ळें न्ही मनोहर भाई हो आमच्या म्हणजे खूब लागींचो मनोहर पर्रीकर केन्ना केन्नाय आमच्या ल्हानशा फ्लॅटार पसून येवन ज्या वेळार बसतालो आनी नितान केन्ना एखादे वेळ तो विसावो घेतालो ते क्षण आमकां वेगळे दिसतात केन्नाय तो म्हज्या स्कुटरीचेरय बसून वता हे प्रसंग खूब हें आसले एक राजकारणी हो राजकारणी नाशिल्लो ताचे कडेन ती आशिल्ली विद्वत्तेचो ताका अभिमान आनीक मोठेपणय नाशिल्लें सामान्यांतलो सामान्य जावन एक विद्वान मनीस जो जगलो जो म्हाका दिसता की आमच्या राजकारणान समाजकारणान आनी एक नवी क्रांती घडपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान एक आधुनीक गोंयचो शिल्पकार म्हणल्यार जाता की भाऊसाहेब बांदोडकराच्या नंतर हांव भाऊसाहेब बांदोडकर आनी म्हजे जे वडील आशिल्ले ते खूब क्लोज आशिल्ले म्हजो पयलो म्हजो वडील आशिल्लो तो सरपंच आशिल्लो त्या ग्रामीण भागान पसून भाऊसाहेब येतालो 2 फावटी म्हाका याद सामको ल्हान आसतना हांव 2-3-4 वर्सांचो आसतना पूण ताज्या नंतर आमी पळयला तो आमचो दूरदर्शी आशिल्लो मनोहर भाई पर्रीकर तुमी मुख्यमंत्री जाले जाल्यार खंयची गजाल पयली जाग्यार घालतले मुख्यमंत्री हो प्रश्न हांव आन्सर करपाक शकना कारण जे चल्लेलें आसा तें बरें चल्लेलें आसा आनी त्या हातून भितर तुमी म्हाका वादांनी अडकूं नाकात कारण आतां पर्यंत आसा ते मुख्यमंत्री अत्यंत सुंदर रित्या काम करतात ना म्हणजे ते बद्दल आसा पूण तुमकां ना हांव ह्या विशयाक हांव बगल दितां कारण तुमच्या मनांतले विचार ना ना ते ताजे नंतर ते दुसरे केन्नाय घेवया ओके हो विशय तुमी परत जर जल्म घेतलो जाल्यार कोण जावपाक आवडटलें तुमकां खुबश्यो गोश्टी आसात बरो डिफिकल्ट क्वेश्चन्स पण आय वूड लायक टू बी अ स्पिरिच्युअल लिडर अच्छा आयज जे बाबा जातात आनी बाकीचे लोकांक जंतर मंतर काळो जादू ते करपानी म्हणजे सगळे धर्माक बरोबर घेवन वचपाचें आनी आपले धर्माचे कसो श्रेश्ठ आसा आनी बरे समाज निर्मिती खातीर आमचें योगदान कितें लागतलें एक व्यसनमुक्ती आनी आमचे बरे कॅरेक्टर आशिल्ले लोक घडोवपा खातीर म्हाका स्पिरिच्युअल लिडर जो आध्यात्मीक आनीक हातूंतल्यान जो निरपेक्ष भावनेन सगळ्यां कडेन पळयतलो म्हणजे अशें न्ही की स्पिरिच्युअल लिडर जावन मोठ्ठे गाडयेन भोंवून कितें करपाचें एक ल्हानशा गांवान पसून किंवा एक ल्हानशा प्रदेशान पसून
म्हजें एक लिमिटेड दवरून म्हजें दायित्व ह्या समाजा खातीर आसा. कारण अध्यात्मीक म्हणले नंतर तुमी स्वताचेर एक कंट्रोल आसपाक जाय, स्वताचें कर्तृत्व आसपाक जाय आनी केन्नाच कोणाक लुबाड नासतना आमी एक समाज घडोवपाच्या कार्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका म्हणजे नीतिमत्तेची बेस आसपाक जाय. एक्झॅक्टली. म्हणजे लोकांक प्रबोधन करपाक, लोकांक योग्य मार्गार हाडपाक, लोकांक एक आत्मीयता आनी एम्पावरींग करपाक, सशक्त करपाक, समृद्ध करपाक आनीक एक बरें कॅरेक्टर आशिल्ले समाज घडोवपा खातीर अशें एक अध्यात्माच्या दृश्टिकोनांतल्यान काम करपाची खूब म्हाका आवड आसा. सरान अगदी मेकळेपणान सांगलेलें आसा. आमी आतां शेवटच्या टप्प्यार या, जे सरा खातीर कदाचित मातशें कठीण आसतलें. रॅपीड फायर. हांव एक दोन आपलो प्रश्न, म्हणजे एका प्रश्नान दोन मुद्दे आसतले. हें कितें आनी दोना पैकी सरान एकच निवडप कमी वेळे भितर. सर, रॅपीड फायर स्टार्ट करुया. आदी राजकारण काय आदी समाजकारण? समाजकारण. प्रभाव कोणाचो, बांदोडकर काय पर्रीकार? बांदोडकर हांव नाशिल्लो, पण पर्रीकार ऑफकोर्स. ओके. प्रिफरन्स कोणाक दिता तुमी, देवभक्ती काय देशभक्ती? कोणाक दितले? देशभक्ती करता करता देवभक्ती आपोआप येता. गोंय प्रथम काय भारत प्रथम? गोंय प्रथम अशें हांव म्हणटा. आनीक भारताचे भाग हो गोंय आसा. आमी आमच्या गोंयची सेवा केले जर जायत, भारत निर्मिती आपोआप जाता. रिजर्वेशन जातीच्या आदारान जावचें काय आर्थीक निकशांचेर? म्हाका दिसता की आर्थीक निकशाचेर जालें जर जायत जाल्यार समाजांतल्या सर्व स्तरांतल्या लोकांक, पीडीत लोक आसा, समाज आसा, तांकां बरेपण मेळटलें. आज आमी जे रिजर्वेशन जाता तें आमी पळयतात की तो खंयचे तरी समाजांतलो, म्हणजे जे समाज सकयल आसात त्या समाजांतले. आनी म्हाका दिसता की बाय एंड लार्ज इट शूड बी आर्थीक. तुमचे मते देशभक्त कोण, गांधी काय गोडसे? ना, हो डिफिकल्ट आनी कॉन्ट्रोवर्शियल क्वेश्चन्स जातलो. कारण हाचेर म्हजो जबाब केले जर जायत वगीच कॉन्ट्रोवर्सी करपाची म्हाका ना. ओके. तत्वज्ञान कोणाचें, राम काय कृष्ण? आतां कशें आसा, भगवद्गीता आमकां जो सार शिकयता, हांव म्हणटा की श्रीराम म्हज्या तोंडान सदांच श्रीराम आसता, पूण हांव फॉलो करता आसतना भगवद्गीतांतले जे सार आसा आनी भगवद्गीता आतां पर्यंत तिका अमेंडमेंट येनात. म्हणजे खंयच्याय कठीण प्रसंगाचेर भगवद्गीतेन भितर आशिल्लो जो आमकां उपदेश आसा तो आज पर्यंत तारता. आमी पयर केल्ले कायदे ताका अमेंडमेंट येतात, पूण भगवद्गीतेक अजून पर्यंत अमेंडमेंट ना. आमच्या हर संकटाचो मुकाबला आनी सामना करपाचें सामर्थ्य भगवद्गीते आसा. म्हणून श्रीकृष्णान जी भगवद्गीता अर्जुनाक सांगली हांव तातूंतल्यान पळयता. पूण श्रीराम हो आमच्या काळजांत सदांच आसा. राजकारणी म्हण मन लागीं तुमकां आसता काय मेंदू? कारण मन भावनीक पातळीचेर, मेंदू वैचारीक. पटकन तुमी निर्णय घेतात राजकारणांतले? ना, म्हाका हें बोथ आमकां मन आनी मेंदू हाचो बॅलन्स उपयोग आमकां करचो पडटा. ओके. सांगे जर रिजर्व जालो जाल्यार तुमी कोणाचें आयकतले, पक्षाचे काय मतदारांचे? मागीर खंयचो शेजारचो आसूं तो आसूं. डिफिकल्ट क्वेश्चन आसा. मतदारांचे म्हणपाक ना, पक्ष जो निर्णय घेता तो मतदारां पर्यंत पावोवपाचें म्हजें काम आसतलें, किंवा मतदारांचे जे विचार आसात ते पक्षा कडेन पावून योग्य निर्णय घेवपाक जाय. सरान खूपच मोकळेपणान आणि अगदी बौद्धीक पातळीचेर आणि योग्य, म्हणजे मुदीर थीक म्हणटा तशी जापो दिल्यात. प्रायम टीव्हीच्या वतीन आणि समस्त गोंयकारांच्या वतीन सरांचे आभार मानता. आणि परत एकदा सरते शेवटी सराक 60व्या वर्साच्यो सदिच्छा भेटयता. सर, तुमकां फुडल्या प्रवासा खातीर राजकीय, सामाजीक, खाजगी जीण आनी इश्टा बरोबरची तुमचो प्रवास सुखाचो जावं अशी आमच्या मिडियाच्या वतीन आनी गोंयकारांच्या वतीन प्रार्थना करता. खूब खूब देव बरें करूं सर. आनीक आमचे प्रायम टीव्हीक म्हज्यो खूब खूब शुभेच्छा. अशेच सुंदर अशे प्रयोग लोकांच्या भल्या खातीर तुमी करत रावचे. देव बरें करूं. धन्यवाद. धन्यवाद.